संतोषान उल्हासान सोम्या तुझे समोर या बलिदान कलत्या काळजा धन्या तुका भेटयता भविस्तानात आमकां नवे रसन केला पवित्र सभेत आमकां नवे मिसाव दिला तुझ्या उपकार करगा पाठयता तुझी दया आमचे देव म्हूण मागता उतराय कोकत्रेता जिणेंत तुझ्या आमी भाग घेता संतोषान वडुल्हासान सोम्या तुझे समोर आल्या बलिदान कलत्या काळजा धन्य तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव बी आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देवातावन आयले आमी आमचे 4 दिसाचे जिवन समतच देवा सरशी फाटी वचूंक आसा. ह्या 4 दिसाच्या जिवनांत आमी जियेली जिणी आमच्या मुखल्या जिविताक वाड जाता. जर तर एकलो देवाचे कुशे प्रकार जियेता आनी एकले असो ध्येय बापाची कुर्ची आसता तो मनीस जेजूक लागशिल्लो इश्ट जावंक शकता आनी देवा संगी सदांच रावता. कित्याक देवाची खुशी आमकां सदांच बरें करता शिवाय वायट करिना. देवाचे कुशे प्रकार जियेल्ली इस्रायल परजा सुके धरणी वयल्यान दर्यो उतरतात. आमच्या जिवितांत ती देवाची खुशी सदांच करूंक आनी देवाचे कुशे प्रकार जियोंक देव आमकां आशिर्वाद दिवन म्हणून ह्या मिसा वेळार मागया. आमची पातकां वळखून आमी सर म्हणुया हांव पातकी सर्वपदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून सारून वायट जाणां बरें काडून हांवें जायत पातकां केल्या म्हजो अपराध ह्या पासून करी सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर सरीसपरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्पदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बुगसणून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुझे कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक बर भावार्थान बरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप.
मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तरून धरलो आनी सर्वेश्वरान सगळी रात उदेंती तावन एक वादळ धाडले. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक 2 वांटे जाले. इस्रायल पोरजां सुकेदरणी वयल्यान दर्यांत भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक उणती बरी उबे रावले. इजिप्तकार तांची पाट धरून आयले. पराव्याचे चोर घोडे, ताचे रथ आनी ताचे घोडेसवार तांच्या फाटल्यान दर्यांत भितर सरले. पांत्या पारार सर्वेश्वरान उजव्याच्या आनी कुपाच्या खांब्यार तावन इजिप्तकारांचे वोवजेचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां दुस्पाटायले. तांच्या रातांची चक्रां ताणें रोंबयली आनी तांकां फुडें वचूंक कश्ट मारले. तेन्ना इजिप्तकारांनी म्हणलें, आमी इस्रायलीता तावन पळून धांवया, कित्याक सर्वेश्वरच तांच्या पक्षान इजिप्तकारां विरोध झुजता. सर्वेश्वरान मोइशेक म्हणलें, तुजो हात दर्याचेर विस्तरून धर आनी उदक परतून इजिप्तकारांचेर, तांच्या रातांचेर आनी तांच्या घोड्या सवारांचेर येवन पडटले. मोइशेन आपलो हात दर्याचेर विस्तरून धरलो आनी सकयल येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक फाटीं आयलो. पळून धांवतल्या इजिप्तकारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आनी सर्वेश्वरान तांकां दर्या मदें झाडून उडयले. उदक फाटीं आयलें आनी इस्रायलितांची फाट धरून दर्यांत भितर सरले पाराव्याचे रथ आनी ताचे सगळे फौजेचे घोडेसवार तांतू बुडले. कोणूच एकलो वाचून उरलो ना. पूण इस्रायल पोरजां दर्या मदें सुके धरणी वयल्यान चलोवन गेली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक उणती बरी उबे रावले. त्या दिसा सर्वेश्वरान इस्रायल पुरचेक इजिप्तकारांच्या हातांतली निवारली आनी तांणी दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. सर्वेश्वरान आपल्या बालिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्ली कृत्यां इस्रायलितांनी देखली. लोकांक सर्वेश्वराची भिरांत दिसूंक लागली आनी तांणी सर्वेश्वराचेर आनी ताच्या सेवका मोइशेचेर पातयणी दवरली. तेन्ना मोइशेन आनी इस्रायलितांनी सर्वेश्वराक एक किर्तन गायलें. सर्वेश्वराक हांव किर्तन गायतां, कित्याक महिमेवान ताचे जैत घोड्याक आनी घोडे सवाराक उडयल्यात ताणें दर्यान. देवाचे उतर. देवाचे उदकार. सर्वेश्वराची कीर्त गावया, महिमेवन जैत ताणें जोडला. सर्वेश्वराची कीर्त गावया, महिमेवन जैत ताणें जोडला. तुज्या रागाच्या स्वासान उदकां ओंदळली, आलती उदकां बांदलेल्या काटा बरी जमू जाली. दर्याचे तळ उदकां मदें घट जाले. दुस्मान म्हणालो, हांव तांचे फाटाफटी धांवून तांकां धरतलो, लूट वांटे करतलो, म्हजे कुशे प्रमाणे जायशे करतलो, तलवार भायर काडतलो, म्हज्याच हातान तांचो संहार करतलो. सर्वेश्वराची कीर्त गावया, महिमेवन जैत ताणें जोडला. तुवें तोंडान फुंकले आनी दर्यो तांचे वयर परतलो. तिस्यां बरी गूढ उदकांत ते बुडोवन गेले. तुवें तुजो हात विस्तरलोय आनी धरणीन तांकां किल्ले. सर्वेश्वराची कीर्त गावया, महिमेवन जैत ताणें जोडला. तुजे परचेक तूं वाट व्हरतलोय आनी तुज्या दोंगरार वय तुज्या निवासाच्या पर्वतार तांकां बिडार दितलोय. तुवें रचलेल्या ह्या पुविस्तानांत तांकां रयतलोय. सर्वेश्वराची कीर्त गावया, महिमेवन जैत ताणें जोडला. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सुमी. तवल म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगांय ताचेशी येता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो.
तुमचे सोबे असो. माथेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लोकांच्या जम्या लागीं आनीकही जेजू उलोवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर येवन पावले आनी ताचे लागीं उलोवंक म्हणून भायर रावले. तो वळू कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें, अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत, तांकां तुजे लागीं उलय जाय काय. पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्याक जाप दिवन म्हळें, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण. आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी हर एकलो वा हर एकली कुटुंबांत जल्मता आनी व्हड जाता. आनी संबंद म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां पयले कुटुंबांत कळटा. कित्याक कुटुंबाच्या संद्या लागीं आमी बरो संबंद दवरता, लागशिल्लो संबंद आमकां आसा. देखून असो म्हणटात कुटुंबाच्या संद्या मदें असो तो संबंद रक्त संबंद म्हणून. जेजू लागीं आमकां संबंद आसा गे, तर हो कसलो संबंद आनी हो संबंद जेजू थंय आमकां आसो तो कितलो घट आसा, कितलो लागशिल्लो आसा. अशें शुभ वार्तेंत आमी पळयता जेजू लोकां लागीं उलोवन नासलो, तांकां शिकोवन दिवन नासलो आनी ताचे भोंवती लोक आसलो, लोकांचो जमो. आनी तो वळून ताची आवय आनी ताचे काजन भाव भयणी हे ताका मेळूंक येतात. तांकां जेजूक नीट वचून मेळोवंक जायना. कोण एकल्यान जम्यांत आसल्यान जेजूक ही खबर दिली, तुजी आवय आनी भाव भयणी आयल्या तुका मेळोवंक म्हणून. आनी सट्टकन जेजू सांगता, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव आनी भयणी. पळय कितें बोगा जाय. ताची आवय आनी भाव भयणी ताका मेळोवंक मोगान आयल्यांत आनी जेजू अशें सांगता. आनी लोकां मदें आसल्यां की एक अजाप जावं दिसलें जावं येत, हो कितें आपल्या कुटुंबांक लेखिना काय, कसलो मनीस काय म्हणून. असलो घुसपोट गोंदळ आसतनांत एका तरेची आवय भाव भयणीक हांव मर्दांची उतरां म्हूण दिसल्यार असलो गोंदळ आसतना जेजू एक भोव म्हत्वाची शिकवण थंय दिता. कोण म्हज्या बापाची कुशी करता, ती म्हजी आवय भाव भयणी म्हणून. आनी जेजून हेंच केलें. सगळ्या जिवितांत ताणें पयलें देवाची कुशी, बापाची कुशी सोदली आनी त्या प्रकार तो जियेलो. आनी आवय जावं दी, भाव भयण कोणूय जावं दी, सगळ्यांक ताणें दिवची ती शिकवण तेच. पयलें तुमी देवाची कुशी कितें म्हूण समजून घेया आनी त्या प्रमाणे जियेया म्हणून. ही म्हत्वाची शिकवण असल्या सन्निवेशांत तो दिता. मोगाचें न्हू, रक्त संबंधाच्या वरवीं चड लागशिल्लो संबंद जावन आसा देवाची कुशी आमी केल्ल्या वेळार. देवाची कुशी जेजू आनी केन्ना आमी देवाची कुशी करता तेवळ जेजू थंय भोव लागशिल्लो संबंद दवरता आनी हो संबंद जावनचा रक्त संबंधाचे की चड लागशिल्लो संबंध. जेजून सांगिल्लें आसा, देवाक तुमी आब्बा बापा म्हणून लोक राव म्हणून. आब्बा बापा म्हळ्यार काशा बापा. आनी असलो संबंद बापा लागीं आमी दवरचे म्हूण तो आशेता. आनी निजायकी देवचो बापोय हदी एक संगतीन पळोवंक गेल्यार, कित्याक ताणें आमकां रचला, आमी ताचे येतावन आयल्या. तेंच न्ही, एक दीस ताचेच लागीं आमी पाटी वचूंक आसा. देखून देव आशेता आमी ह्या संवसारांत आसतनांत ह्या बापा लागीं, ह्या देवा लागीं आमी बरो लागशिल्लो, भोव आत्मीय आनी गुणाचो संबंद दवरचे. तसलो अणभव आमकां जायचे म्हणून देव आशेता. आनी आमच्या बापा म्हळ्यार मागण्यांत आमी हर एक दीस आमी म्हणटा,
तुजी कुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं म्हणून पयले हर एक दीस आमी सोदीस देवाची कुशी आनी देवाची कुशी समजून त्या प्रमाणे आमी जिये जाय तवळ आमकां समाधान मेळटा संतोश मेळटा ते दिसतना आमी हेरां लागीं बरो संबंद दवरचो न्हीच आमच्या कुटुंबाच्या संद्या लागीं आमी सर देवाची भुरगीं जावन आसा आनी देवाचे भुरगीं म्हणटस कोण गरजेवंत आसा जेजू सांगलां आसा म्हज्या ल्हान भावांक तुमी कितें केलां तेंच म्हाका केलें म्हणून कोण गरजेवंत आसा जर तर तुमी कुमो करता तांकां आदार दिता तो वळो आमी देवाची कुशी करता आनी देवा थंय बरो संबंद दवरता केन्ना आमी हेरांनी दुखयल्ल्या वेळार आमी बक्षिता तो वळो आमी देवाची कुशी करता आनी बापा लागीं बरो संबंद दवरता जेजूची भाव भयण जाता केन्ना आमकां कोण आमकां द्वेश दिता आमचो द्वेश करता ताका बक्षिता ताचो मोग करता आनी तांचे खातीर मागता देवाची कुशी करता आनी देवा थंय भोव लागशिल्लो संबंद दवरता तर आमच्या दिसपुरत्या जिणेंत देवाची कुशी करूंक आमी पेसाड्या आनी अशें जेजूची नीज भाव भयणी वा देवाची खरी भुरगीं जावंक प्रयत्न करया ही कृपा मागया आमेन. बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार कर रे बापा उंड्या वायना संगी भेटैता विरेणी मानून तुगे ये बापा स्वीकार कर बापा काणीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिभर जीवन आमचे नंदन कर आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिभर जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. हे तुझ्या दातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस विचारता सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे फर्जेक तुवें फरमायलय त्यो सगळ्यो आतां संपवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्ण एक पावयलोय तो सो जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओपताव तो दयेन तूं मानून घे आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सडवणेक फायद्याची जावं दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारोया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक थेन वासोया वर्षामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका थिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतां जिव्या भवार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटता थीर भरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अथरेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान
उन्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नाव येता ताका जय उन्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्यात दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनमासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच पुढे जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका 9 वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास. 9 आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगदासाक करात. भावार्थाचो गोड पग तुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पोळ आम्ही परगडता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आपकी प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या जेजकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन म्हणसो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकोट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक जे पसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरे देवाचे मे संगती, भगिवन जुजे तिचो पोती, भगिवन दमदुतां आनी सकाळीं तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा म्हणून धरून ताणेंचो शिकयलेलें प्रार्थनेक धैर्य घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां मागोस आनी आमकां ताळ्यार पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्पराम सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सरुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें
बरोबरशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुर्तीनं सर पातकांतली सोटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्तांव तुवें तुज्या दमदो थांबळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पुबी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराचें पाप करता ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जेजू तूं येताय म्हूण दुर्बळ या पिडारा रास तूं करताय म्हूण. तूं ये वेगी उंड्या रुपानी आसा तुका राखूं. जेजू तूं ये काळजांत म्हज्या अद्वैता सेवच्याक तुका दादोशी कर. जेवणाक तुज्या जिणयेंत सदां जाय तूं म्हाका. जेजू तूं ये काळजांत म्हज्या अद्वैता सेवच्याक तुका दादोशी कर. जेवणाक तुज्या जिणयेंत सदां जाय तूं म्हाका. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा,
तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल सर्गींच्या धेन्यांनी तुवें आमकां भरल्याय तर आदलें पातकी जिबीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिबीत धरूंक आमकां करपाची हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सपदविदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडुकार. सोम्याक तुजो संदेश घेवन कालतेपणी आमी चलता मुखार तुजेर सोम्या सदां पातयेन जिविताचे वाटेन फुडें सरता तुजी कृत्यां नियाळू हरसून कीर्ती गायता गीता संगीतान वियोल विण्या सर्वेस्परा तुका वाकणता तुजी कृत्या नियाळू हरसून कीर्ती गायता गीता संगीतान वियोल विण्या सर्वेस्परा तुका वाकणता. मोगाळ पुत्रा सोमे अवग्वार मर्यादा शिवादी आमकां बगेन पुस्तकाची कुरवेन धर आमकां आमच्या दुआ आमच्या दिसमंतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.